सद्याक आमी पावल्या वागातोर हांगासर ज्या जाग्याचेर आयज जो एक एसॉल्ट जालो, एका चोरयेन जो एक हल्लो जालो एका मॅनेजराचेर, हॉटेलाचो स्टाफ जो आसा हो वेटरा कडसून. सद्या तुमी पळोवंक शकता घटनास्थळी अंजुना पुलिसांचो स्टाफ पावला, PSI नितेश शिंगाडे व बाकी पुलिसांचो स्टाफ पावलेलो आसा. आनी आतां घटनास्थळी आमी पळोवंक शकता फॉरेन्सीक टीम जी आसा ही हांगासर पावलेली आसा. जो एसॉल्ट जालो त्याचो फुडलो तपास जो आसा हो सद्याक करीत आसात. हो जो एसॉल्ट जालो हो एका गेस्ट हाऊस म्हटल्यार एका हॉटेलान हो एसॉल्ट जाल्लो आसा. जो विक्टीम आसा तेजी ट्रिटमेंट सद्याक GMCन चालू आसा. तर जो एक्यूज आसा तेका अंजुना पुलिसांनी आपल्या ताब्यान दवरलेलो आसा आनी थोड्याच वेळान तेजें मेडिकल एग्जामिनेशन जातलें आनी फाल्यां म्हापसा GMFC कोर्टान प्रोड्यूस केल्लो वयतलो रिमांडा खातीर. नमस्कार, हांव साई प्रसाद कुबडे परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा. आनी आतां आमी पावल्या अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर. अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेवलें की वागातोर हांगासर एक एसॉल्ट जाला, एक स्टबिंग जाल्या. हेजी पुराय अपडेट आनी डिटेल सद्याक अशा तरेन आसा की वागातोर हांगासर एक हॉटेल आसा आनी हॉटेलाचो जो मॅनेजर आसा तेजेर हो एसॉल्ट जाल्लो आसा. एसॉल्ट जावपाचें एक्झॅक्ट कारण आमकां जें कळलां तें अशें आसा की हॉटेलाचो जो मॅनेजर आसा तो जो हॉटेलाचो स्टाफ आसा, जो वेटर आसा तेका खंय काम सुबेज दितालो, तेका सांगतालो हें कर तें कर अशें तेका सांगून खंय काम खंय तेका सुबेज दितालो. आनी ह्या कारणाक लागून तो वेटर आसा तो कंटाळलो, खंय तेका हॅरसमेंट जाताली. तो फ्रस्ट्रेशनान आसलो आनी फ्रस्ट्रेशनान ताणें तिडक काडली. ती तिडक म्हटल्यार ताणें किचनांतली एक सुरी हाडली आनी ती सुरी थेट काडली ती मॅनेजराच्या गळ्या कडेन ताणें तोपलेली आसा. ह्या हेतून मॅनेजर जो आसा सिरियसली इंजर्ड जालो. इंजर्ड जाल्या उपरांत तेका म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल उपचारा खातीर व्हेलो. आनी ही गजाल जेन्ना अंजुना पुलिशेक कळटात, अंजुना पुलिसांचो स्टाफ जो आसा रोखडोच त्या घटनास्थळी पावलो. तेंच्यांनी आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा आनी जो वेटर आसा जेणे ही सुरी तोपलेली आसा, जो एक्यूज आसा तेका तेंच्यांनी अरेस्ट करून सद्याक डिटेन करून आपल्या ताब्यान सद्याक अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर दवरलेलो आसा. जो मॅनेजर आसा जो इंजर्ड जाला ह्या स्टबिंग केसीन हो 33 वर्सांचो रावपी उत्तराखंड हांगासरलो आनी जो एक्यूज आसा तो रावपी दिल्लीचो. इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवलेली आसा. सो जो वागातोर हांगासर एका हॉटेलान जो मॅनेजराचेर जो एसॉल्ट जालो आसा, एक स्टबिंग जाल्लें आसा, त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर घेवन येत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे अंजुनच्यान.